सांगता डायरेक्ट कॅन्डिडेट घेतला मग तुम्ही कितें करतले तुम्ही सध्या एक्स माझे काम जे करपाक जाय तें हांव करना. माझे जे काम आसा BJP म्हणून ती गेली 4.5 वर्सां चालवता. ना पण तुम्ही एके सायडच्यान अलायन्स म्हणटा आनी एके सायडच्यान तिकेट ताका दितलो म्हणटा. ते आमचे लिडर जे आसात पळय ते सांगूं शकतात, हांव सांगूं शकना. पूण तेंच्या लिडरान सांगलें न्हू. तेंचो लिडर फक्त आपले उलयता. आमचे लिडर जे आसात पळय हे आमचे उलयता. ना पण अलायन्स मागीर कशें तुम्ही एलायन्स जाले वो न जाले तो प्रश्न जो आसा पळय तो कसो कितें हँडल करप हे आमचे लिडर जे आसात BJPचे ते ठरयतात. तो कितें म्हणटा की सीट ते जिखून येयला सो दिपक म्हणटा. तो कितें म्हणटा पळय ते म्हाका पडलेलें ना. तो आपल्या MTC पार्टीचे उलयता. हांव ताजेर कमेंट्स करप ना. अलायन्स जाल्यार तुमकां बसपाक मेळपाना तशें. अरे बसप या न बसप हे हांवें ठरप न्हय. पूण ते म्हणटा न्हू अलायन्साचे धर्म आहा म्हणून. अलायन्साचो धर्म कितलो आसा आनी खंय आसा. अरे अलायन्साचो धर्म आसला पेडणे वचान जो BJPचो आमदार आहा थंय मेळावो कसलो घेतात. थंय अलायन्स खंय तुजो धर्म खंय वयता. हांव म्हाका आतां उत्तर दी तूं बरोबर. ते म्हणटा न्हू आमी म्हणोंक ना तेणी म्हटलां. हे तूं हांव तुका म्हणटा हय कळ्ळें. ओके आयज कितें आसा पळय धर्म युतीचो धर्म सगळें ठीक आहा. जांकां जर कळटा जाल्यार ज्या मनशांनी पेडण्यान जो BJPचो आमदार आहा थंय वचून MJPचो मेळावो घेवचो न्हू. मागीर हांकां कोना म्हणटा तूं. हय डेफिनेटली कळना युतीचो धर्म हे उलोवपाक जायना. अध्यक्षा कडेन उलयले तुमी कोण खंयच्या दरम्यान BJPचे अरे BJP म्हाजो प्रश्न म्हाजें काम करप बस ओके म्हाका विचारपाची गरजच ना न्ही. पार्सेकर सरांचे कमबॅक असो BJPन उलोवपाचें चालू आसा. हय. सो ते जर येयले आनी तेंच्यांनी जर मागीर टिकेटीक हे दावो पळय केलो आमची जाल्यार BJP पार्टी जी आसा पळय BJP पार्टीची ध्येय धोरणां वेगळी आसा. पार्टी जे कितें ठरयतले पळय आज पर्यंत आमकां ते मानचें पडटा. सर पूण आयज पार्सेकाराचो एक स्टेटमेंट पळयला खंय तरी म्हणला की मी निवडणूक लढणार. अरे दयानंद सोपटे म्हणू शकता तू म्हणूंक शकता मी ते म्हणूंक म्हणा शकता. तुमी लढटले. तातूंत कितें आसा. सो यू वील ऑल्सो कॉन्टेस्ट. अरे जो माणूस गेली 4.5 वर्सां पार्टीच्या मतदारसंघात काम करता ताणें कितें म्हूण करप तर. आतां पार्सेकर हे सिनियर मोस्ट हय कळ्ळें. मदीं कितें जालें तें बरोबर ना. बट ताचेर म्हाका उलोवंक सोडना कारण हांवूय ताका पार्टीचो लिडर म्हणून मानता. ना पूण तेजो स्टेटमेंट येयला म्हणटा सर आयज मी निवडणूक लढणार म्हणटा तो. आयची तुजी बायट हय. आयज फुडें पळयतलो आयकतले फाल्यां दयानंद सोपटेन कितें जालें. तुम्ही लढणार तुम्ही अरे शाणे म्हाज्या टायम येवन इतकोच कळटलो न्ही.